काल जे कला अकादमीन जे घडले हे एक्चुअली आमच्या गोंया खातीर व्हडली एक लॉज आसा। जे कला अकादमीचे नाव आख्या जगान फेमस आसा आनी अशें लोकेशनार आसलेली असो स्ट्रक्चर हो खूब कमी कडेन आसा आनी तेका लागून वर्ल्डांतल्यान कितलेशेच कलाकार ह्या कला अकादमीन येवन गेला, आपलो आर्ट आपले कला आसा ती दाखोवन गेला आनी बरे मेमरीज घेवन गेला। पूण आतां हे रिनोवेशन जे तेंच्यांनी केला त्या नंतर जे एक थंयसर पाड पडलेली आसा, तेंच्यांनी पाड जी घातलेली आसा तेचेंच काल उदाहरण एक पळोवपाक मेळ्ळें। एक मराठी नाटक थंयसर चलतालें, ते चलताना ते नाटकाचे लायटींग मदींच जे स्टेजीचे लायटींग आसलें ते लायटींग सारकें जावंक ना, टॅक्निकल थंयसर कितें तरी ग्लीच जालो आनी तेंकां नाटक जें आसा पळय तें इतलें बरें नाटक जे लोक पळोवपाक येता तें नाटक तेंकां फक्त फ्लड लायटाचेर चलोवचें पडलें, म्हणजे विदावट एनी लायटींग। म्हणजे जी लायटींग आसता नाटकान ती लायटिंगाचेरूच अर्दें नाटक उरता आनी तें नाटक तेंच्यांनी आपल्या हेचेर गेलें, तेंच्यांनी सावंड पासून आपलो हाडलेलो। म्हणजे तेंकां आयज सावंडाचो पासून ट्रस्ट ना की कला अकादमीचो सावंड सारको आसतलो म्हणून। ही परिस्थिती आयज जाल्ली आसा। तेंकां जर खबर आसली की लायटी अशें करता जाल्यार म्हाका दिसता ते लायटी घेवन येवपाचे। आयज ही परिस्थिती कित्याक जाल्या आनी कशी जाल्या हेचेर सगळी चवकशी करतले म्हणून आमकां असेंब्लीन हेच्या पयलीं कितलीशींच आश्वासनां मेळ्ळी, पूण आजून पर्यंत तेचेर कांयच जाल्लेलें ना। हे 50-60 कोटी जे मोडला ते कोणाच्या बॉल्सान गेले, ते कशे गेले, कितें गेले, आमकां तरी दिसना हेची चवकशी जातली म्हणून। बट आमी डिमांडूय करूं शकना, कित्याक आमी डिमांड करून काय फायदो ना, कित्याक हो सरकार ते करपाचो ना। पूण लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय की ह्या बीजेपीक गोंयच्या आयडेंटिटीचे, गोंयच्या नांवाचे मात पासून पडलेलें ना। हे गोंयची कला अकादमीचे पाड घालपाक येयल्या, गोंयच्या आयडेंटिटीच्या, गोंयची कल्चराची, गोंयच्या आर्ट्साची पाड घालपाक येयल्या। गोंयचें नांव जगभर टुरिजमाक लागून पाड पडलेलें आसा। आतां हे कला अकादमीच्या थ्रू पासून जर इंटरनॅशनल नॅशनल हांगा कलाकार येयले जाल्यार ते बॅड मेमरीज घेवन वयतले आनी ते आख्खे जगभर सांगतले की गोंयांत कला अकादमीची अशी पाड पडल्या, सो थंय वचो नाका म्हणून। सो लोकांनी विचार करा आनी ह्या जे सेन्सिटिव्ह नासलेले गोंयच्या इश्यू प्रती नाल्यार गोंयच्या आयडेंटिटीच्या नाल्यार गोंयच्या नांवा प्रती सेन्सिटिव्ह नासलेले सरकारा वांगडा रावपाचे, तांकां वोट मारपाचे ना काय ते तुमी विचार करचे। देव बरें करूं।